झकारियासाचे पुताक जोवाक ओरोण्यान सरेस्पर जीवतोर पावले. जोड्डाना लागसार गांवांनी वचून पातकांचें बोगसोणें मेळचे खातीर मन बदलण्याचें एक स्नान पुरगुटीत तो भोंवलो. इजायच पाखणारा जीवतना पुस्तकार बरयल्यात त्या प्रमाणे तो ओरोण्यांत आड्डतेनाचो ताळो सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो आड वाटो नीट करात. दोरेक व्होड भरून येतलो, दोरेक दोंगर आनी पर्वत सकयल पडटलो. वांकडे तिकडे मारोग नीट जातले आनी गुंड्या फातराचे आसात ते सुळसुळीत जातले आनी आख्खे मनशाक कूल देवाचें तारण पडयतलें. बाबड्यानो, आयज क्रिस्ताण्याचो दुसरो आयतार. आमचो मारूक तयार करूंक म्हणल्यार हांगासान स्वर्गार वचपाचो मारूक, आमच्या काळजांतलो मारूक तयार करूंक जोहान बातिस्त आमकां उलो करता. आयची वाचपां आमकां उलो करतात. आमचे सगळे बोडायेचे फातर आसात ते काडूंक, बोरायचे पर्वत आसात ते फोडूंक, गिरेस्काय कुशीन दवरूंक, पातक कुशीन दवरूंक आनी जेजूचो पाटलाव करूंक. म्हणटच जेजूक आमच्या काळजांत आमी येवकार दितले आनी आमी तो जेजूशी वेतले आनी जेजूक आमचेशी हाडटले जाल्यार बाबड्यानो, सगळे वांकडे तिकडे आसा ते आमच्या जिवितान काडून उडोवया आनी जेजूक आमच्या काळजान येवकार दिवया.